गोंय राज्य पर्यावरण परिणाम पडताळणी प्राधिकरणान भौशीक बांदकाम खात्याच्या अभियंत्याक मोपा लिंक रस्त्या खातीर नोटीस काडला. हो रस्तो करपा खातीर पर्यावरण दाखलो मेळयला काय ना असो प्रश्न प्राधिकरणान भौशीक बांदकाम खात्याक केला. रस्त्याच्या ह्या कामाक जर परवानो लागना जाल्यार ते विशीं एका सप्तका भितर स्पश्टीकरण दिवचें अशें नोटिशेन म्हटलां. इतले मजगतीं मोपाचो हो लिंक रोड आदीच्या वादाच्या कचाट्यान सांपडला. थळाव्या शेतकारांनी ह्या रस्त्याक विरोध केला. रस्त्याच्या कामा खातीर घेतिल्ल्या जमीन संपादन प्रक्रिये घोळपणांत आसात असो तांचो आरोप आसा. ह्या विशीं शेतकारांनी न्यायालयांत याचिका दाखल केला. जाल्यार पंचायतीन लेगीत रस्त्याचें हें काम बंद दवरचें अशी नोटीस काडला अशी म्हायती थळाव्यां कडल्यान मेळटा.